देमचार जेजूक धाडटा. 4थो अध्याय. ताचे उपरांत देमचारान धाडचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 रात उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवा ताळतलो ताचे सरशी येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फर्माय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंडयान मात्र न्हय, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. उपरांत देमचार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो. तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातराक आदळनाशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून ताका जाप दिली, हेंय बरोवन आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. उपरांत देमचार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर्व राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदवा जेजून म्हणलें, चल हांगाच्यो सैताना, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्यार देमचार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. गलिलेयांत मणियेरपणाचो आरंभ. जुवांक धर बंदेंत घाला म्हणली खबर आयकल्या उपरांत जेजू गलिलेयाक गेलो. तो नजरेतांत रावलो ना, बगर जाबुलून आनी नाफ्तलीचे गडी भितर गलिलेया सरोवराचे वेळेर आसलेल्या कफरनाहूम शहरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इसाइया प्रवाद्यान म्हणलें तें. जाबुलूनाचो आनी नाफ्तलीचो गांव दर्याक वेचे वाटे सामकाचे आनी योर्दान पलतडीचे गांव, अनबावर्त्याचे गलिलेया, काळोखान जियेल्या लोकांक देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावळी पडल्या गांवांत जियेल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तवळथावन जेजू अशे प्रसंग करूंक लागलो, पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. 24 सांचे आपोवणे. एक दीस जेजू गलिलेया सरोवराचे वेळेन पाशार जातना दोग भावांक पेत्रू म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरान ते जाळ उडयतले, कित्याक ते पागी जावन आसले, आनी ताणें ताका म्हणलें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय थावन मुखार वेतना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब आनी जुवांव, जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगाता एक मच्छव्यार ते आपली जाळां समा करतले. तांकां ताणें आपयले. तक्षणच मच्छवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. जेजू लोकांक शिकयता आनी पिडेस्तांक गूण करता. उपरांत जेजू तांच्या सिनेगोगांनी शिकयत, राज्याची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर्व तरांची पिडा शिडा गूण करीत आख्या गलिलेयांतल्यान भोंवलो. ताची कीर्त सगळ्या सिरियांत गाजली आनी थरावळ पिडांनी कश्टतल्यांक आनी दुखीन वळवळतल्यांक देमचार लागल्यांक
मोरलूक आसलेल्यांक आनी आर मारलेल्यांक लोकांक ताचे सरशी हाडली आनी ताणें तांकां गूण केली. गालिलेया, देकापोली शहरां, जेरुसलेम, जुदेया आनी योर्दान न्हंय पलतडी हेणेंचो लोक हारी हारींनी ताच्या फाटल्यान वेतलो.